सरकारान अधिकाऱ्यांच्यो बदल्यो करपाचो सत्र चालूच दवरलां. आतां मुख्यमंत्र्यान आपल्या मंत्र्याच्या दबावाक लागून एक ट्रान्सफर ऑर्द राखून दवरल्या. ताका लागून ट्रान्सफर केल्ले अधिकारी धर्म संकटात सांपडल्यात, गोवा फॉरवर्डान आरोप केला. जाल्यार डीआरडीए रिक्रुटमेंट एजन्सीच्या मार्फत घेतिल्ल्या कामगारांक सरकारी सेवेत घालाक गोवा फॉरवर्डान मागलां. सरकारान अधिकाऱ्यांक ट्रान्सफर ऑर्द काडिल्ली. त्या प्रमाण सरकारी अधिकाऱ्यांनी कामाची सुत्रां हातांत घेतली, पूण ही ऑर्द राखून दवरिल्ल्यान आतां फुडें करचें असो प्रश्न ह्या अधिकाऱ्यांक पडला. 9 तारखेर जेन्ना ऑर्डर इश्यू जाली, 10 तारखेर थोडे ऑफिसर आपले न्यू डिपार्टमेंटान जॉयन जाले. पूण 10 तारखेरूच सीएमाक खंय बरीच मिनिस्टरांची तांकां हे आयकोवची पडली, उतरां आयकोवची पडली आनी 11 तारखेर ही ऑर्डर जी 9 तारखेर काडलेली ती इन एबियन्स दवरली. थोडे ऑफिसर ऑलरेडी जॉईन जावपाक गेल्ले. आतां ही ऑर्डर जेन्ना एबियन्सान दवरल्या तेन्ना हेचो हें कितें कंडिशन कितें आतां? सो अशें दिसता की हो सरकार लोकल ऑफिसर, जे आमचे गोंयचे मूळ गोंयकार आहा, तांचे तेका पडलेलें ना. फकत आयएएस लॉबी पळय आहा, ते कितें सांगता वो हे आमचे गोंयचे ऑफिसर जरी तर गोंयकारांचे कितें बरेपण चिंता जाल्यार ते तेंकां थ्रू आयएएस लॉबी ट्रान्सफर करून घेता. Goa Forward Party will always stand by local officers and will always support them. आनी आमी तांकां एक मेसेज दिवंक सोदता, तुमी भिनाका. Goa Forward Party will always be with you. We will support you in your bad times or only पळय डिफिकल्ट टायम्स येता तेन्ना we will support them and not to get disheartened with this type of transfer tactics. ते तुमकां पळय नाचयता, ताचेर तुमी डिसहार्टन जायनाका, काम करा. सरकाराचे माप भरलां. डीआरडीएन उत्तर आनी दक्षिण गोंयांत एके रिक्रुटमेंट एजन्सी मार्फत वेगवेगळ्या पोस्टा खातीर कर्मचारी नेमल्यात. ते सरकारी नोकर न्ही. 100 नोकऱ्याच्या आश्वासना प्रमाण तांकां हेर खात्यांनी सेवेत घेवचे. तांची पिराय वाडल्या. पिरायेत थाकाय दिवन तांकां नोकऱ्यो दिवच्यो, अशी मागणी जॉन नाजारेतान मागला. रिक्रुटमेंट एजन्सी आणि 175 लोकांक नोकरेक घेतलेले. 87 लोक डीआरडीए नॉर्थ आणि 88 लोक डीआरडीए साऊथ हांगा ते काम करता. ते वेगळे वेगळे पोस्टांचेर काम करता. प्रोग्राम ऑफिसर म्हण आहा, एसिस्टंट इंजिनियर म्हण आहा, एकाउंटंट म्हण आहा आनी चडांत चड भुरगे आहा ते ग्राम रोजगार सहाय्यक म्हणून आहा. हे सगळे गोंयकार भुरगे आनी तांकां कॉन्ट्रॅक्ट बेजीस एपॉयंटमेंट केल्लो. मनरेगा स्कीम, मनरेगा म्हण तुमी आयकले आसतली, Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act हाचे हे एक्टा अंडर तांचो अपॉइंटमेंट जाल्लो. म्हणून हे भुरगे काम करता करता तेंची एज वाडल्या, वर्सां तेंची वाडल्या, पिराय वाडल्या आनी हांकां लागून आतां पळय 10,000 नोकऱ्यो गव्हर्मेंट एडवर्टायज करीत आहा, तातूंत तांकां खंयसरूच इंटरव्यूआक एपियर जावपाक एक संदी मेळना, कित्याक ते ओवरेज जाल्ले आसा. म्हणटच गोवा फॉरवर्ड पार्टी जेन्ना एम्प्लॉईज रिलेटेड इश्यूज पळय घेता, तेन्ना आमी हो इश्यू घेतला आनी गव्हर्मेंटाक आमी एक पत्र बरयलां हालींच आनी गव्हर्मेंटाक सांगलां की हे भुरगे सगळे गोंयकार आनी तांकां आतां सर्विसेचो जायतो एक्सपिरियन्स जायते येयलेले आहा. तांकां आमी तांकां हें केल्या की पर्सनल डिपार्टमेंटांतल्यान एक कॅबिनेट डिसिजन घे आनी तेंची एज रिलॅक्सेशन घेवन हे भुरग्यांक पीडब्ल्यूडीन जरी तर जॉब आहा जाल्यार हे एसिस्टंट इंजिनियर म्हणून काम करता पळय, तांकां थिंगा घाल, नाजाल्यार इरिगेशनान घाल आनी एकाउंटंट आहा ते एकाउंटंट पोस्ट डायरेक्टर ऑफ एकाउंट्सान आहा, थिंगा धाड. ओ हे दुसरे पळय आहा ग्राम रोजगार सहाय्यक, हिंका एलडीसी पोस्ट ओ आनी कसले पोस्टांचेर तांकां घालपाक जाता. कित्याक हे भुरगे बरे शिकलेले आहा, चडान चड ग्रॅज्युएट्स आहा आनी इंजिनियर्स आहा आनी ते पगार घेता फकत 13,000 ते 22,000. हें सारकें तेंचेर इनजस्टीस जाता. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिगीस.